आज खरेंच बरें दिसता की बऱ्या संख्येन हांगा भुरगे उपस्थित आसात आणि असोच जे स्पोर्ट किट वाडटा तेंच्यांनी फायदो घेवचो आणि जे हांगा आमचे भितर प्लेयर आसा तेंच्यांनी आमचे गोंयचें नांव वयर काडिल्लें आसा तशेंच तुमी भुरग्यांनी फुडें सरचें आणि हे घेतले म्हणून अशें दवरचें न्हय बरी प्रॅक्टीस करचें आणि अशेंच वचून आमच्या गांवचें आमच्या गोंयचें नांव वयर काडचें। एक बरो इनिशिएटीव तुजो ह्यो भुरग्यांक सपोर्ट करपाक स्पेशली ऑल कायंड ऑफ स्पोर्ट्स क्रिकेट आसूं फुटबॉल आसूं एक आतांच्या तेंपार तुवें म्हटलां तशें भुरग्यांक फोनार रावपाची चड संवय जाल्ली आसा बट आतां तूं एक किट दिता बरो म्हटल्यार फॅमिलीचोय सपोर्ट जाय आवय बापायनी सपोर्ट करूंक जाय तांकां ग्रावंडार धाडपाक मातशें मोटिवेट करपाक बट आमी हांगासर धाकटे आसतना हेंच खेळटाले हांव साईशा वांगडा गिरीशा वांगडा प्रतेशा वांगडा खेळलो आसा आरपोरा तुमच्या ग्रावंडार खुबदां खेळ्ळा आनी एक बरें दिसता की एक कोण भुरग्यांक मोटिवेट करता आतांच्या तेंपार किट्स दिवन कित्याक हे किट्स आदी पसून आमकां जाय आसले जाल्यार आमकां ते इकते घेवचे पडटाले बट आतां खुबश्यो गजाली अश्यो जाल्या की लोक डोनेट करतात आनी स्पॉन्सर करतात सो भुरगे पसून हॅपी येतात हे पळोवन की कोण तांकां कितें दिता म्हणून आनी तांकांय मोटिवेशन येता की बाबा तेंच्यांनी कितें करचें म्हणून सो पेरंट्सांकूय सांगता तांकां मातसो हेल्प करचो। आमी जे किट्स दिला तितून आमी तुमकां क्रिकेट बॅट्स दिल्या व्हॉलीबॉल आसा फुटबॉल आसा क्रिकेट बॉल्स आसा मागीर स्पिनिंग रोप्स आसा मागीर फ्लायिंग डिश आसा तितून बॅडमिंटन रॅकेट्स आसा आमच्या चार आमच्या स्टँडान आमचे हॉटेल स्टेज जे आमचे भाव आसा चडशे पळयता जाल्यार ते भाडे मारले जाल्यार मागीर जो आयडल टायम आसता ते कांय तेचे कडेन काम आसना सो तांकां लागून आमी एक फाटीं आमी एक टुर्नामेंट केल्लो कॅरम तेन्ना आमी एश्युरन्स दिले की आमी तांकां जेचे कडेन कोणा कडेन ना पळय तो कॅरम तांकां आमी हे दितले म्हणून कॅरम दितले म्हणून सो तांकां खंयसर तरी तेचो टायम वेस्ट जावचो ना तो कॅरमान तेंच्यांनी टायम घालूं येता आनी खंयसर तरी टुर्नामेंटाक फुडें पार्टिसिपेट जावं शकता ते। आनी एक हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक ज्या भाशेन सरकार आयज येदो व्हडलो इव्हेंट आमच्या गोंयांत जाता एक्चुली आमकां तें नांव व्हडलें पूण खंयसर तरी आयज सरकारान आमकां पंचायतीक खंयसरूच कॉन्फिडन्सान घेनासतना येदो व्हडलो इव्हेंट केलो आयज आरपोरकारांकूच न्हू आख्ख्या गोंयांत अर्द्या लोकांक खबरूच ना की येदो व्हडलो इव्हेंट जाता म्हणून सो हांव क्रिटिसायज केन्ना गव्हर्मेंटाक पूण गव्हर्मेंटान प्रमोशन करपाची गरज आसा जाणा जावन कित्याक ह्या आमच्या युथांक धाकट्या भुरग्यांक प्रोत्साहन मेळोंक जाय की बाबा थंय वचोन आयज येदे व्हडले वर्ल्डाचे आमचे जे चेस चॅम्पियन्स आहा ते आख्खे गोंयांत येयल्ले आनी आरपोरान येयल्ले आसा पूण आयज भुरग्यांक कोणाकूच खबर ना आयज आमी चेस जो बोर्ड दिला पळय आमच्या आरपोरान म्हाका दिसता खूब थोडे भुरगे आसा जे कॅरम हे आमचे चेस खेळटा आसतले पूण खंयसर तरी एक वातावरण तयार जावपाक लागून आमी चेस बोर्डूय दिल्ले आसा सो हे जितके आमी आयटम्स दिले आहा तेंचो तुमी यूज करून घेवचो। Actually, it's a good initiative by the village panchayat, especially Sarpanch Roshan Redkar. He's trying to boost inner strength of the children, what qualities they have, what games they can play, and especially nowadays everybody's on the screen. Children, holidays come, so anything they're on the screens. So like this is an initiative like the children can play in their free time, leisure time, and get involved in activities like games like cricket or football or badminton or outdoor games. Outdoor games brings what do you call that? You can say, yeah, and they get involved. They get involved. You make friends. Like it's a good environment. It was very nice initiative to improve and to motivate the kids, especially because they are always on the mobile, as he said. It was very right that they are always on the mobile, so this is a distraction for them. And this is an initiative to get their inner talent. सरपंचान एक बरी हे दिलेली आसा सगळ्या भुरग्यांक आमच्या एक म्हणजे सगळे भुरगीं जे आसा आमची आतां ह्या काळान अशी बिगाडिल्ली आसा की मोबायला बद्दल ती मोबायल घेवन सगळी अशीच बसता आनी सगळी टायम वेस्ट करता मे बी लायक मेंटली ती सगळी भितरूच वयता आनी आवय बापायचें चडशें आयकना पूण ही संदी सरपंचान घेतलेली आसा की सगळ्यांक आयज हे बॅडमिंटनाचे दिवन गिफ्ट कशें आनी ते तुमी बरें केलेलें आसा सगळ्यांक त्या प्रमाणे थँक्यू म्हणटा आनी